हांव प्रवीणा डिसोजा. यूट्यूबर जायते रिपोर्टरांनी माझे व्हिडिओ केले आणि जायते जाणांनी ते व्हिडिओ चोयन म्हाका जायतो आदार दिले. अशेंच शैलेश गांवस सरानूय म्हाका रेशन दितले म्हणून प्रॉमीस केल्लें आनी तेणें रेशन म्हाका आयज दिल्लें आसा. आमचे ओल्ड गोवाचे बाय ब्राविना डिसोजा, जे कुल्ल्यो धरपाचो वेवसाय करून आपले पोट भरता. ताका सिटी न्यूज गोवा, आउट ऑफ बॉक्स गोवा तशेंच हेर सोशल मिडियाचेर हायलायट केल्ले, जाका लागून जायते जाण ताका मजत करपाक भायर सरले. आनी पयले पावल उबारले ते म्हणजे सोशल वर्कर ॲडव्होकेट शैलेश गावस हांणी. सोशल वर्कर ॲडव्होकेट शैलेश गावस हांणी ब्राविनाच्या घरा भेट दिवन ताका रेशनाची वेवस्था करपाचें प्रॉमीस केलें आनी आयज तांणी ताका रेशन पावयलें. तांणी सांगलां की जो पर्यंत ते आपल्या पांयार उबे रावना तो पर्यंत ताका ते मजत करतले. सोशल वर्कर ॲडव्होकेट शैलेश गावस हे अशा गरीब गरजू मनशांक मजत करपाक सदांच फुडें आसता. ताका लागून तांचें कितलेंय कौतूक केलें जाल्यार कमीच आसा.